सर, ह्या दिसांनी जे साऊंडाचो इश्यूचेर खूब बबाल झालेलो आसा, तुमी तुमचो स्टेटमेंट दिलेलो आसा, कितें एग्जॅक्टली क्लॅरिटी दिवची? म्हाका तसो बबाल कांय जावना. साऊंडाचो थोडोसो सेटींग जें आसा पळय, मागीर एकॉस्टीक आसा, इट इज नॉट ओन्ली द इश्यू ऑफ साऊंड, तो सगळे बाकीच्यो सगळे ताका गोश्टी आमी लक्षांत घेवपाक जाय. त्या दृश्टिकोनान कन्सल्टंट काम करत आसात. आनी म्हाका दिसता फाटले 2 दिसां पयलीं सुद्दां साऊंड कला अकादमीचो साऊंड घेवन बरेचशे जाणांनी संस्थेनी आयज आपले कार्यक्रम केल्ले आसात. साऊंडाचो इश्यू कांय ना, साऊंड सारको प्रोपर ताका ऑपरेशन बाकी सगळे काही गोष्टी करून ते जाग्यार पडटल्यो. आनी आमी एज अ आर्टिस्ट म्हणून हांव खरें म्हणल्यार हें सगळें PWD काम, पूण आमकांय ताची जाणवी कांय आसा, आमकांय ताची बरी क्वॉलिटी मेळपाक जाय म्हणून आमी पर्सनल तातूंत लक्ष घेवन आमी काम. सर, तुम्ही इन्स्पेक्शन केलेलें फाटल्या दिसांनी ऑफिशियलांक वा सगळ्यांक घेवन, सो कितें एक तुमी तांकां सांगलेलें आसा? ना, डेफिनेटली ज्यो ज्यो काही गोश्टी तांकां करपाक सांगिल्ल्यो आसा त्यो तांणी करून, आनी ते 8 दिसां भितर बाकी सगळो कितें पॅकिंग करपाक जाय, कितें करपाक जाय, खंय थोडेशें पॉलिश करपाक जाय, सगळ्यो काही गोश्टी करून घेवपाक तांकां सांगिल्लें आसा डायरेक्शन्स. ओके, आतां पावसूय फुडें आसा, सो फाटीं जें कितें घडलां पळय तें फाल्यां कित्याक मागीर मरे कांय जालें ना मरे. ओके, बिकॉज कित्याक फुडें मागीर तुमचेर कोणें बोट दाखयता. काल पयर पावस पडलो, मोठो पावस पडलो, एक थेंब आयले ना, फुडें कितें जाता तें फेस करपाचें. ओके, नो बट नाव एवरीथींग इज क्लियर. एवरीथींग इज क्लियर. थँक्यू.